मंत्रिमंडळात बदल केले बगर पर्याय ना हे स्वतः मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारानच मान्य केला। ते दिश्टीन पावलां मारतना 2 मंत्री बदलतले अशे संकेत मेळटात। चडूच दुयेंत आशिल्ले फ्रांसीस डिसोजा आनी पांडुरंग मडकयकार आनी तांचे सुवातेर दोगा तरणाट्यांची वर्णी लागतली अशी खबर आसा। निलेश काब्राल आनी मायकल लोबो। पूण हाचेर निमणो निर्णय पर्रीकार अमेरिकेच्यान परत येतकीर जातलो। मुख्यमंत्री फुडल्या उपचारा खातीर 9 ऑगस्टाक अमेरिकेक वचपाक भायर सरता। पर्रीकार स्वताय दुयेंत आसलो तरी तो 12 दीस चलिल्ल्या विधानसभेत आयिल्लो। इतलेच न्हय, आपल्या खोटभर खात्या वांगडाच आणखीनय 3 मंत्र्याच्या खात्याच्यो जापो ताणेच दिल्यो। शार उदरगत मंत्री फ्रांसीस डिसोजा, वीज मंत्री पांडुरंग मडकयकार आनी भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार। ढवळीकारान एकूच दीस विधानसभेत तोंड दाखयलें, पूण आपल्या खात्याच्यो जापो दिवपाक मात ताका जमलें ना। ती बी म्हत्वाची खाती, भौशीक बांदकाम, येरादारी आनी न्हय येरादारी। अमेरिकेच्यान परत येतकीर मंत्रिमंडळात बदल करतलो हे पर्रीकारान हाचे पयलींच सांगला। शुक्रारा दिसभर विधानसभा संकुलात होच चर्चेचो विशय आशिल्लो। फ्रांसीस डिसोजा आनी मडकयकाराक काडटले आनी तांच्या जाग्यार 2 जाणांक घेतले। उपसभापती मायकल लोबो आनी कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल। कांय जाण सभापती प्रमोद सावंताचें नांव घेताले, पूण ते शक्य ना अशें सांगपी चड मेळटाले। हातूंतल्या 2 जाणांक आमी धरले, पळयात ते कितें सांगतात ते। It is a priority of the chief minister. I have absolutely no craving for that post. If the Honorable Chief Minister decides, it is his priority. I will continue. I am happy that the people of Curchorem elected me for the second time as MLA, and maybe in future also they will elect me. That is my most, that is the priority of working for the people of Curchorem as a MLA, and then for the state of Goa. But being a minister or not a minister, it is Honorable Chief Minister who will decide, not me. That is a party decision. I can't say anything on it. Whatever the party works gives to me, always I do it. विधानसभेतल्यान आमचो मुखेल खबरकार ग्लेन कोस्ता आनी व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी।